नमस्कार. आयज विशय आसा तो गोंयचे कले विशींचो. गोंय ही कलेची खण अशें आमी गोंयकार म्हणटात आनी गोंय भायलेय लोक तशें समजतात. खरेपणी गोंय ही कलेची खण काय कितें असो प्रश्न विचारलो जाल्यार हांवय म्हणटलों हय, कलेची खण. आतां हें म्हणटना मनांत एक विचार येता की आयचें गोंय ही कलेची खण म्हणची काय आदलें गोंय ही कलेची खण आशिल्ली अशें म्हणचें. कारण हो विचार मनांत येवपाक कारण आसा. आनीक हें कारण आयज जी कलेच्या संबंदान गोंयांतली परिस्थिती आसा तिजे कडेन संबंदीत आसा. कितलेशेच प्रस्न आसात कलेच्या मळार, पूण आज हांव चर्चे खातीर फकत 2 मुखेल प्रस्न घेतां. आनी हे दोनूय प्रस्न धोरणां कडेन संबंदीत आसात. आनी देखून जे कला संस्कृती मंत्री आमचे रमेश तवडकार आसात, तांचे नदरेन हे प्रस्न म्हत्वाचे जावंक जाय अशें म्हाका दिसता. खरें म्हणत जाल्यार हे जे प्रस्न आसात ही तांचे मुखार आव्हानां, चॅलेंजीस. कित्याक आतां मेरेन जें कितें चल्लां फाटलीं 50-60 वर्सां तशेंच फुडें चलयतले जाल्यार कांय करपाची गरज ना. तर तीं आव्हानां नात आनी आसलीं जाल्यार तांचे कडेन आडनदर करपाची. पूण जर कितेंय नवें, वेगळें आनी बरें करपाची इच्छा आसत जाल्यार ह्या आव्हानांक फुडो करचो पडटलो. हातूंतलें पयलें आव्हान अशें, फाटले काळांत म्हणजे ज्या काळांत गोंयांक स्वातंत्र्य नाशिल्लें, लोकशाय नाशिल्ली, गोंयकारांचें सरकार नाशिल्लें, कलेच्या मळार कसल्योच साधन सुविधा नाशिल्ल्यो, अशे वेळार गोंयकार कलाकारांनी राष्ट्रीय पांवड्यार नांव जोडलें. कांय जाणांनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यारय नांव जोडलें. कसलीच साधन सुविधा नासतना, सरकाराचो कसलोच पालव नासतना आनी हें कलेच्या खंयच्याय एका प्रकारांत न्हय, कलेच्या कितलेशाच प्रकारांनी हें घडलें. देखी दिवन सांगच्यो जाल्यार गायन कलेच्या मळार केशरबाई केरकर, मोगूबाई कुर्डीकर, अंजनीबाई मालपेकार, अंजनीबाई लोलयेकार, किशोरीताई आमोणकार, पंडीत जितेंद्र अभिशेकी अशा कितलेशा गायक कलाकारांनी देशांत आनी देशा भायरय नामना जोडली. वादन कलेच्या मळारय बी कलाकारांनी नामना जोडली. आमचे मदीं खापरूमाम पर्वतकार जावन गेले, एंथनी गोसाल्वीस जावन गेले, फ्रँक फर्नांड, चिक चॉकलेट, सेबॅस्टियन डिसोजा अशे कितलेशेच. एक मतीन धरचें की हांव फकत देखी दितां, सगळीं नांवां घेवंक पावचो ना, कित्याक एक वेळाचो मर्यादा आसा, वेळाची मर्यादा आसा. आनी दुसरी गजाल, घडये म्हाका खबर ना तशीं नांवां आसूं येता. म्हणटकच जीं नांवां सट करून सोंसतात तीं नांवां हांव घेतां, इतलें मतीन धरचें.
हे जाले दोन प्रकार कलेचे. चित्रकलेचे म्हळ्यार एफ.एन. सोजा, वासुदेव गायतोंडे, लक्ष्मण पै, आंजेलो त्रिंदाद, मारियो मिरांडा अशा कितल्याशाच चित्रकारांनी देशांत नामना जोडली आणि तातूंतल्या चडशा जाणांनी आंतरराष्ट्रीय नामनाय जोडली. आयच्या आमच्या गोंयच्या कलाकारांक तांची कितली वळख आसा, तांचे विशीं कितलो अभिमान दिसता म्हाका खबर ना. वळखच ना जाल्यार अभिमान कसो दिसतलो. पयलीं जाय ती तांची वळख, आनी ती वळख करून दिवपाची साधनां आमच्या गोंयांत ना. मागीर एक क्षेत्र येता शिल्पकलेचें. रामचंद्र पांडुरंग कामत हो मोठो शिल्पकार जावन गेलो, ज्याचीं शिल्पां देशभर वेगळे वेगळे कडेन आसात. जाका फ्रांसाचें भांगरा पदक मेळ्ळें. येदो मोठो शिल्पकार जावन गेलो. आनीकय कांय शिल्पकार आसूं येतात. नाट्यकलेच्या क्षेत्रांत मास्टर दिनानाथ, मास्टर दत्ताराम, रामदास कामत, आशालता वाबगांवकार कितलीं नांवां घेवचीं. नाट्यसंगिताचे म्हळ्यार पंडीत जितेंद्र अभिशेकी तर अजून गाजत आसा. ही वेगळीं वेगळीं क्षेत्रां कलेच्या मळावेलीं. आनीकय क्षेत्रां आसात. आनी थंय बी आदले काळार गोंयकारांनी नामना जोडिल्ली आसा. ही नामना आज ना कित्याक? ह्या प्रस्नाची जाप सोदूंक जाय. हें आव्हान तवडकारा मुखार आसा. आज गोंय स्वतंत्र आसा. गोंय हें देशांतलें राज्य आसा. गोंयांत लोकशाय आसा. गोंयकारांचें सरकार आसा. सरकारान कितलींशीं साधनां निर्माण केल्लीं आसात. कला अकादमी आसा आनी कितल्योश्यो दुसऱ्यो रवींद्र भवन नांवाच्यो वा दुसऱ्या नांवाच्यो संस्था आसात. बट कलाकारां कितलीशी सुविधा केल्ली आसा. कला अकादमीचें नाट्य विद्यालय आसा, संगीत विद्यालय आसा, कला विद्यालय आसा, म्हणजे चित्रकलेचें. आनी हें कालच घडलां अशें न्हय. ही कितलींशीं वर्सां हीं विद्यालयां चलतात, ह्यो संस्था चलतात. अशें आसूनय आज वखदाक पसून एका गोंयकाराचें नांव राष्ट्रीय पांवड्यार ना कित्याक? खंय चुकलां आमचें? म्हणजे जिका आमी कलेची खण म्हणटाले तातूंतलो ओर सोंपलो, काय जो ओर उरला तो काडपाची मशिनरी आमचे कडेन ना? ही खण आज कित्याक चलना? खण आसा ती कांय कोणें उखलून व्हरूंक ना. पूण ती चलना कित्याक? हाची जाप सोदल्यारच धोरण फुडें सारकें जातलें. आनी म्हाका दिसता तें अशें की हे कलाकार व्हड जाले फाटल्या काळांत. ताजें एक मुखेल कारण तांणी घेतिल्ले कश्ट, तांणी केल्ली साधना. तांकां हेरांचो थोडो पालव मेळ्ळाय आसत त्या काळांत गोंया भायर. पूण मुखेलपणान तांणी जे कश्ट घेतले, तांणी जी साधना केली, ताका लागून तें नांव जोडपाक पावलें. आयज इतल्यो सुविधा आसून पसून तशें कित्याक घडना? कलाकार उणे पडटात, धोरण चुकता, संस्थांक ती तांक ना. कितें घडलां?
जशी सरकारी ब्युरोक्रेसी चलता तश्योच ह्योय संस्था चलतात. आनी म्हणून कलाकार जे कितें सोदता मेळचें म्हणून आपल्याक तें ताका मेळना अशें घडटा. कितलींशीं कारणां आसूं येतात. पूण रमेश तवडकार हांचे मुखार आव्हान आसा तें हे गजालीचो अभ्यास करून ताजेर विचार करून हाचे फाटलें कारण सोदून काडून ताजेर उपाय करपाचे. हांव जाणां की तांचे कडेन खूब वेळ ना. आयच्यान धरल्यार सादारण 15 म्हयने आसात तांच्या मंत्रीपदाचे. फुडलें कोणाक खबर ना कितें घडटलें तें. ह्या 15 म्हयन्यां भितर ते कसलोच चमत्कार करूंक पावचे नात हें खरें. पूण सुरवात तरी करूं येता. अभ्यास विचार हातूंतल्यान कारण तरी सोदून काडूं येता आनी त्या कारणाचेर उपाय तरी सुरू करूं येता. इतलें केलें जाल्यार मागीर ती गाडी त्याच मार्गान फुडें वचूं येता. आतां एक जशें फाटलीं 50-60 वर्सां चलत आयलां तशेंच फुडें चलचें अशी जर कला आनी संस्कृती खात्याची चिंतना आसत जाल्यार कांय करपाची गरज ना. कांयच करपाची गरज ना. कसलोच अभ्यास नाका, कसलोच विचार नाका, कसलेच कश्ट घेवपाक नाका. जें कितें चल्लां तें चलता, चलूं दी. पूण रमेश तवडकार हांकां जर कितेंय ह्या क्षेत्रांत आपलें नांव उरप सारकें करपाचें आसत जाल्यार तांचे मुखार ही चॅलेंज आसा. ही चॅलेंज जें नांव आदले काळार गोंयच्या कलाकारांनी गोंयांक मेळोवन दिलें. गोंय ही कलेची खण कित्याक म्हळें, आमी म्हळें, लोकांनी म्हळें, कित्याक म्हळें, तर अशे तरेचे कलाकार निर्माण जाले म्हणून म्हळें न्हय. म्हणून तशे तरेचे कलाकार निर्माण जावचे ह्या खातीर प्रयत्न जावपाची गरज ना. गरज आसा. आज तें घडना. आनी आज घडना ताजें कारण सरकारा मुखार धोरण स्पश्ट ना. एक कला आनी संस्कृती खातें आसचें, त्या खात्या सकयल ह्यो संस्था चलच्यो, सरकारान तांकां अनुदान दिवचें आनी तांकां जाय तें तांणी करचें. अशे रितीन आज हो वेव्हार चलता. ताका एक आंखणी ना, ताका एक मार्गदर्शन ना आनी ताजे फाटल्यान एक निश्चीत अशें धोरण ना. बायणाचें रवींद्र भवन आपल्याक जाय तें करतलें. कुडचडेंचें रवींद्र भवन आपल्याक जाय तें करतलें. मडगांवचें रवींद्र भवन आपल्याक जाय तें करतलें. अशें जर चल्लें जाल्यार खाशेलें अशें, गोंयचें अशें, गोंयचें नांव व्हड करपा सारकें कांय घडोवंक पावचें ना. आनीक धोरणच जावन पडटलें की मनरिजवण करप, म्हणजे कलेची उदरगत करप. मनरिजवण ही कलेची उदरगत न्हय. मनरिजवण करपाचीं साधनां आसात आनी तीं जाय, ना अशें न्ही. पूण कलेची उदरगत हाका एक वेगळो अर्थ आसा. तातूंतल्यान व्हड कलाकार निर्माण जातात. ते गोंयचें नांव राष्ट्रीय पांवड्यार आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार गाजयतात. तें घडपाची गरज आसा. म्हणटच ज्या काळांत अशे व्हड कलाकार जाले तो काळ परत निर्माण करपाची गरज आसा. आनी ही चॅलेंज कला आनी संस्कृती खात्या मुखार आसा. हो जालो पयलो प्रश्न. दुसरो एक प्रश्न आसा आनी तो दुसरोय प्रश्न तितलोच म्हत्वाचो. कला आनी संस्कृती खात्या सकल ज्यो संस्था चलतात, कला अकादमी आनीक रवींद्र भवना म्हणया किंवा जांकां दुसरें नांव दिलां
राजीव गांधी कला मंदिर वा काणकोणचें भवन, ती खरीच आपल्या कर्तव्याक जागतात. तांचे कडल्यान जी अपेक्षा आसा आनी ज्या खातीर ती निर्माण केल्यात तें काम ती करतात, ह्या प्रस्नाची जाप सोदपाची गरज आसा. म्हाका जर कोणें जाप विचारली जाल्यार हांव म्हणटलों ना. तांकां आपली लागणूक कितें तें कळूंकच ना आनी ताका लागून आपूण करता तातूंतल्यान गोंयचो कितें लाभ जातलो हेंवूय तांकां खबर ना. तांकां दिसता मनरिजवण करप, कांय वेळार उत्सव करप आनीक ताजे खातीर प्रसिद्धी मेळोवप इतलेंच आपलें काम. तशें केल्यार ह्या संस्थांचो कांयच उपेग जावचो ना. म्हाका उगडास जाता, खूब वर्सां पयलीं मडगांवांत नाटेकार नांवाचो एक वेवसायीक आशिल्लो, बरो मनीस. तो कॉन्ट्रॅक्टर ह्या नात्यान मुंबय पुण्याच्यान मराठी नाटकां गोंयांत हाडून तांचे खेळ करतालो. तो ताजो वेवसाय. नाटकां तिकेटींनी आसतालीं, पूण लोकांक ती नाटकां पळोवंक मेळटालीं आनी ती वेवस्था तो कॉन्ट्रॅक्टर ह्या नात्यान करी. आज आमच्या संस्थांचें कार्य जर पळयत, कला आनी संस्कृती खात्या सकल आसा त्या, जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या कामा भशेन दिसता. फरक इतलोच की तेन्ना तिकेट आसताली, आज हो पयसो सरकारी जाल्ल्यान तिकेटी नासतात. स्पर्धांक आसतात नाटकांच्या, त्यो कित्याक दवरल्यात त्यो कळना म्हाका, पूण हेर जे कार्यक्रम जातात ह्या संस्थां वरवीं थंय तिकेट नासता. इतलो फरक सोडलो जाल्यार ह्यो संस्था कॉन्ट्रॅक्टर म्हणूनच वावुरतात. अशें हांव कित्याक म्हणटा, बारीक ह्या संस्थांच्या कार्यावळी कडेन पळयात. खंयच्याच संस्थेन कला अकादमी धरून, कित्याक कला अकादमी कडेन विद्यालयां आसात. कला अकादमी कडेन एक रिपर्टरी कंपनी आशिल्ली जी नाटकां बसयताली आनीक कांय प्रयोग गोंया भायरूय केल्यात, बंद पडली. बाकीच्यो संस्था आसात. मडगांव, कुडचडें, वास्को, बायणां, सांखळी रवींद्र भवनां आसात. फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिर आसा. काणकोणा लता मंगेशकरांचो उगडास करपी भवन हालींच बांदलां. ही केवळ सभाघरां न्हय, ती फकत सभाघरां जर आशिल्लीं जाल्यार ती भाड्याक दिली, तातूंतल्यान येणावळ मेळयली आनी त्या येणावळींतल्यान कितेंय कार्यावळी केल्यो हें समजूं येतालें. पूण ह्यो संस्था आनी ह्या संस्थांक त्या सभाघरांक लागून येणावळ मेळटाच, पूण ताजे भायर सरकाराचें अनुदान मेळटा. पूण इतलें सगळें मेळूनय ह्यो संस्था करतात कितें? ह्यो संस्था फक्त गोंयकारांची मनरिजवण करतात, दुसरें कांय करनात. म्हणजे महाराष्ट्रांतल्यान कलाकार हाडप, तांच्यो कार्यावळी घडोवन हाडप आनी गोंयकारांनी त्यो पळोवन ताळयो मारप, हें ह्या संस्थांनी घडटा, सगळ्या संस्थांनी. एक कारवार ना, एकल्यानय विचार करूंक ना की आपलें कर्तव्य कितें म्हणटा तें आनी आपली लागणूक गोंयच्या कलाकाराक वयर काडपाची हें. हालींच पेडण्यां एक कार्यावळ जाली जी थळाव्या संस्थेन केली, सरकारी संस्थेन न्हय. पूण सरकारी संस्थांची ही देख खाजगी संस्थांनी घेतल्या. ते कार्यावळींत महाराष्ट्रांतल्यान कलाकार हाडले आनीक परफॉर्मन्स जें जालें तें तांचें. कांय गोंयकार कलाकारांचो थंय सत्कार जालो.
पूण जे परफॉर्मन्स जाले कलाकार म्हणून ते तांचे. दुर्दैव अशें की ते कार्यावळीची निवेदिका पसून महाराष्ट्रांतली आशिल्ली. म्हणजे हाचो अर्थ असो धरुया की फाटलीं 50-60 वर्सां कला अकादमी जावं दुसऱ्यो संस्था मागीर आयिल्ल्यो आमचे कडेन आसतना आमी असले कार्यावळी खातीर निवेदकय तयार करूंक शकले नात. तर केलें कितें आमी? कलाकार व्हड करूंक पावले नात हें स्पश्ट आसा. पूण एक निवेदक पसून जर आमकां गोंय भायल्यान हाडचो पडटा असले कार्यावळी खातीर जाल्यार गोंय कलेची खण म्हणपा सारकें उरलां. अशें कित्याक घडूंक जाय? अशें घडपाची बिलकूल गरज ना. आसा आमचे कडेन टॅलंट, आसात आमचे कडेन लोक. मातशें कितेंय कमी पडटा जाल्यार तांकां मार्गदर्शन दिवन तांकां तयार करूं येता. तें करपाची वानसास ना. तें करपाचो कसलोच कार्यक्रम ना. तें करपाचें धोरण ना. कॉन्ट्रॅक्टरा भशेन हाडले थंयच्यान, तांकां पयशे दिले, ते कांय फुकट येवन करनात. कार्यावळ जाली, उत्सव जालो. सगळीं रवींद्र भवनां, सगळीं कला मंदिरां हेंच काम करतात. पयसो गोंयकारांचो वता गोंया भायले कलाकारांक आनी गोंयचो कलाकार आसा थंयच उरता. केन्नाय मागीर गोंयचे कलाकारांचे कार्यक्रम जातात, केन्नाय. पूण फकत कार्यावळी जाल्यो म्हणून प्रश्न सुटना. त्या कलाकाराक व्हड करपाची गरज आसा. त्या कलाकाराचें नांव राष्ट्रीय पांवड्यार आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार पावचें अशी इत्सा धरून वावर करपाची गरज आसा. कित्याक जाय भायले कार्यावळी? कित्याक जाय तुमकां परत परत भायले कलाकार? हां, देशांत एक मोठो कलाकार गाजला आनी ताकाय आमी आयकूंक जाय, आमच्या कलाकारांनी आयकूंक जाय, अवश्य आपोवचो. पूण तो ते योग्यतेचो आसचो पडटलो, त्या पांवड्याचो आसचो पडटलो. उठले आनी पुण्या मुंबयचे कोणूय तरणाटे कलाकार घेवन हांगा आयले जाल्यार ती फकत मनरिजवण जाता. तातूंत कलेची सेवा जायना, तातूंत कलेची उदरगत जायना. कलेची आनी कलाकाराची उदरगत जातली जाल्यार ह्या संस्थांनी आपलें वेगळें कितेंय तरी निर्माण करचें पडटलें. तें निर्माण जायना. आसा तेंच वापरून उत्सव करप, कार्यावळ करप, जालें. जें अनुदान आनी येणावळ मेळटा ती वर्सांची वर्सां खर्च जाली, प्रश्न सुटलो. खंयचे संस्थेन कितें निर्माण केलां? हांवें कला अकादमीचे रिपर्टरी कंपनीचो उल्लेख केलो. ती अपेशी थारली. तिणी कितें केलें? भायले लेखक घेतले, तांची नाटकां बसयलीं आनी ताचे कांय खेळ देशांत हेर कडेन केले. हें गोंयचें नाटक. एकाय गोंयकाराचें बरें नाटक तुमच्यांनी बरे तरेन बसोवन तें राष्ट्रीय पांवड्यार वो हेर राज्यांनी दाखोवंक जायना आशिल्लें? पूण केलें ना. म्हणटकीर गोंयचें तुमी कितें दाखयलें देशाक? कांय ना. केन्नाय एक दीस प्रजासत्ताक दिसा वो आनी खंयच्याय दिसा व्हरून धालांचो एक ग्रूप खेळयलो वो आनी कसलोय लोकसंस्कृतीचो प्रकार दाखयलो. हातूंतल्यान नवें कांय निर्माण जाल्लें दिसना. अशें कितेंय तरी घडूंक जाय की बाबा गोंयकारांची ही निर्मिती, गोंयकारांनी केल्ली ही निर्मणी आनी ती इतल्या तोलाची मोलाची आसा हें देशाक आनी संवसाराक कळूंक जाय. तें करचे नात आमी. आनी करतले जाल्यार केन्ना? अशेंच जर आमी भायले कलाकारांक हाडून केवळ मनरिजवण करूंक लागले जाल्यार तें काम केन्ना करतले? सादें काम न्ही तें.
आनी ल्हान कामूय न्हय तें. ते खातीर नवें कितें येवजूचें पडटलें. ते खातीर योग्य मनशा कडल्यान पयलीं तें तयार करून घेवचें पडटलें स्क्रिप्ट, आनी मागीर कलाकारांक घेवन ताजी निर्मणी करची पडटली. हाका कश्ट लागतात, हाका विचार अभ्यास लागता, पूण तो करचो पडटलो. तो केलो ना जाल्यार गोंयकारांचें म्हणून कांय भायर व्हरून आमी दाखोवंक पावचे ना. सोडून आमची लोकसंस्कृती ती आसा, ती रेडी आसा. पूण तितलेंच करून थांबतले. आयचें मॉडर्न नवें अशें कांय निर्माण करचें ना. एक देख आसा. भोपाळाक भारत सरकाराचें एक भारत भवन नांवाची संस्था आशिल्ली, आनी ती संस्था अशें कितेंय तरी वेगळें नवें निर्माण करी आनी तें व्हरून देशांतल्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी दाखय. ती निर्मणी. आनी ताका लागून भारत भवन म्हणटा तें देशांत गाजतालें. मागीर दुर्दैवान ताजीय वाट लागली ब्युरोक्रसीक लागून, आनी आज तें नांव ना ताका, तें वगडायलें ताणें. पूण आमी तें नांव जोडचेंच नात जाल्यार कित्याक उपयोग ह्या रविंद्र भवनाचो आनीक वेगळ्या वेगळ्या भवनांचो? फकत उत्सव करपाक, फकत मनरिजवण करपाक. म्हणटच नवें कितेंय तरी निर्माण करप हें धोरण आसूंक जाय. आनी कल्पना करात तुमी की प्रत्येक संस्थेन, आतां कितल्यो संस्था जाल्यो ह्यो, कला अकादमी धरया एक मुखेल संस्था, 4, 2, 6 उण्यात उणी 6-7 संस्था दुसऱ्यो आसात वेगळ्या वेगळ्या शारांनी वा गांवांनी. दरेकल्यान जर ठरयलें की आपूण कितेंय तरी वेगळें आनी नवें करून दाखयतलो म्हणून, आनी जो पयसो मनरिजवणेचेर खर्च करतात तो पयसो वापरून जर नवें वेगळें कितेंय करून दाखयलें जाल्यार कितलें निर्माण जालें? 6-7 कार्यावळी निर्माण जाल्यो. तातूंतल्यो ज्यो बऱ्यो आसात त्यो व्हरून दाखयात गोंया भायर. सगल्योच बऱ्यो जातल्यो अशें म्हणूंक जायना. प्रयत्न केले तरी सगल्योच जैतिवंत जातात अशें नासता, समजूं येता. पूण जें कितें बरें जाता तें व्हरून देशांत दाखयलें जाल्यारच गोंय ही कलेची खण ही उतरां जिती उरतलीं, नाजाल्यार ती उरची ना. कला आनी संस्कृती खात्याची ही लागणूक, आनी हें जर घडलें ना जाल्यार तें खातें आसून नासून सारकें. कलेची सेवा आनी कलेची उदरगत, ताज्याच बरोबर कलाकाराची उदरगत हें धोरण दोळे मुखार दवरून जर ह्यो संस्था चल्ल्यो जाल्यारच गोंयचें नांव गाजूंक पावतलें. हें रमेश तवडकार जर समजूंक शकले आनी ते दिशेन जर ते पावल घालूंक पावले जाल्यारच तांच्या हातांतल्यान कितेंय तरी घडटलें. नाजाल्यार जी गाडी रुळावेल्यान निसरल्या ती निसरिल्ली तशीच उरतली. नवें वेगळें बरें अशें कांयच घडूंक पावचें ना. हो निर्शेणेचो सूर, पूण हो निर्शेणेचो सूर काडूनच म्हाका हें सोंपोवचें पडटा. हाचें दूख भोगता, हाची खंत भोगता, पूण तें सत्य. देखून हांगा थांबता. तुमकां हे विचार पटले, मानवले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.